सरळ जातले आणि ती बिल्डींग जी आसा ताका प्रॉपर सेटबॅक सकयल चलता. सेटबॅक पळयात तुमी, ग्राउंड प्लस बरी बिल्डींग बांदलेली आसा ताका प्रॉपर सेटबॅक जाय एक जालें. आणि हे बिल्डिंगेचे काम सुरू करता आसतना लायन आउट दिता आसतना हो इंजिनियर कसो चुकलो हे आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय. तो 100 स्क्वेअर मिटर जो शिकलेलो मनीस जो म्हणटा 100 स्क्वेअर मिटर जमीन ती कोणाची आसा तेणी ऑब्जेक्शन मागीर कित्याक काडलें. आणि हेंच्यांनी शिकलेले जर मनीस म्युन्सिपाल्टीचे जर आसा, गोवोरमेंटाचेच मनीस जर चुकता जाल्यार बाकीचे मनीस कित्याक लागून चुकचे ना. गोवोरमेंटाचे मनीस चुकूच शकना. म्हणजे हे फूल सेटींग जाल्लेलें आसा. तेज्या बरोबर तुमकां हांव परत आनीक सांगता की पयलींची म्हापसा म्युन्सिपाल्टीची बिल्डींग जी आसली आयजूच कदाचित म्हाका तेजें उद्घाटन आसा म्हाका खबर ना. त्या बिल्डिंगेचे वयर तुमी रूफ पळोवंक शकता. पयलें रूफ जे आसा तेजो स्लोप तुमी पळयात आणि ती भायरसून जी पानी पट्टी जी आसा वयली तेजे भायरसून बरी डिझायनाची पट्टी नळे लायलेले आसा. नळ्याचे उदीक जे व्हांवतात न्ही वता न्ही उदीक ते वयरसून पानी पट्टी लायलेली आसा. ही पळय हांगा तुका म्हाज्या हेच्या प्रमाणे तुमकां दाखयता. ही पानी पट्टी तेणी अशी लायलेली आसा न्हू लाकडाची आसा ती. हेजेर पावस पडत पावसाचें उदीक हेजेर पावळी दवरलेली आसा. ती थोड्या दिसांनी कोसळून पडटली. म्हणजे तुमी समजपाचें म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचे इंजिनियर कशे वागता, पयसो कसो इबाड करता हें म्हापशेकारांक कळपाक जाय. जी पानी पट्टी जर सारकी लावंक शकना तर सकयलचे फावंडेशन मारता आसतना हे 100 स्क्वेअर मिटर हे 100% चुकतले. म्हणून हे म्युन्सिपाल्टीचे कावन्सिलर जे आसा ते कावन्सिलाक मिटींग घेवन आयज प्रश्न जे आसा हे चेअरपर्सनाक कित्याक लागून सांगिना. हे जे आसा न्हू सगळें फूल सेटींग आसा. मुद्दम म्हणून जाणून बुजून हे केल्लेले अशें तरी म्हाका दिसता. कित्याक लागून 100 स्क्वेअर मिटराचो जमिनीचो व्हॅल्यू एक जर 40 लाख जर जाता गोवोरमेंट आतांचे हेजे मार्केट व्हॅल्यू प्रमाणे बिल्डअप एरियेचो व्हॅल्यू जवळ जवळ 100 तो म्हाका दिसता 100 का 200 स्क्वेअर मिटर डिमांड करतलो. 2 ते 2.5 कोटी व्हॅल्युएशन जातले. म्हणून हे सगळें फूल सेटींग कदाचित 50% तो आपणाक धरून करता आणि 50% तेका घेवन करता अशी शक्यता आसा. कित्याक लागून ह्या सरकारान हे सेटिंगाचें सरकार जाल्लेलें खंयसरूच तेंचो कंट्रोल ना. हेंकां कोण विचारिना म्हणटकूच हेंकां संवय जाल्लेली आसा की जे आयज म्हापशेकार जाणकार जे आसात आयज पासून हे मिली केन्नाच क्वेश्चन करिना. तेका लागून हांव तुमचे कडेन मागता मिडिया कडेन की म्हापशा कावन्सील मिटींग जी जाता न्हू तांकां म्हापशेकारांक आपोवन प्रत्येक वार्डांतले मेंबराचे प्रश्न जे आसा हे कावन्सील मिटिंगेक प्रत्येक वार्डांतल्या मनशांनी हेंकां कावन्सील मिटिंगेक एक भुमा दवरपाची आणि हेंकां जाय तशें वागूंक गावचें ना. पूण हांव डिमांड करता आयज हे अर्बन मिनिस्टर जो येता न्हू हेजेर विचार करपाक जाय. ऑक्युपन्सी नासतना तूं इनॉग्रेशन कशें करता आनी तेजो प्रॉब्लेम सॉल्व करिनासतना तुमी आज इनॉग्रेशन कशें करता. आनी सेकंड गोश्ट कोर्टाची ऑनरेबल कोर्टान जी ऑर्डर दिल्लेली आसा ही कितें दिल्लेली आसा तेजें सेटल करिनासतना इनॉग्रेशन करता म्हणजे आयज एक इलिगल इनॉग्रेशन अशें तरी हांव म्हणूंक शकता. दिवपाक जाय आसलें ते दिनासतना तो जेन्ना कोर्टान जेन्ना वयता तेन्ना ऑनरेबल हायकोर्ट ताका ऑर्डर दिता तेजें कितें आसा तुमी मिटोवपाचें. पूण हेच म्हाका असो दुबाव मारता की ह्या सरकारांतलो आयज जो म्हापशाचो डेप्युटी स्पीकर जो आसा आयज लोकांक जो न्याय जो दिता बाकीच्या आमदारांक जो न्याय दिवपाचें आसा तो कसले न्याय दिता आसतलो हे म्हापशेकारांनी विचार करपाक जाय. आमकां दिसता आयज म्हापशेचो आमदार कावन्सिलर आयज जे आसा म्हाका ऑपोजिशन कावन्सिलर जे आहा ते भितरसून सेटींग जाला अशें दिसता. आयज पासून ते हेजेर कांयच उलयना. ऑपोजिशन कावन्सिलर जे आयज म्युन्सिपाल्टीचें काम करतात आनी रुलींग जे कावन्सिलर जे काम करतात ते म्हापशेकारांक आयज उद्घाटन आसा तेजे पयलीं ते भरणेचें कितें केलें, जो कोणाक जागो दिवंक जाय आसा तेजें तुमी कितें केलें हो तांकां हांव प्रश्न करता. तुमी येल्ल्या दिसा आपणाक जाय तशें वागतात आनी आतां जर तुमी हें उदाहरण ज्वलंत उदाहरण जर दिलें एनओसी घेयना ऑक्युपन्सी घेयनासतना आयज जर तांकां जर तुमी जर शॉप जर दिलो आनी आयज उद्घाटन करतात ते पळयात इलिगल कन्स्ट्रक्शन जें आसा म्हणजे ऑक्युपन्सी हांकां मेळोकूच ना तर तुमी उद्घाटन कशें करता. आयज उद्घाटन करून आनी अर्बन मिनिस्टर येतलो आयज स्पेशली अर्बन मिनिस्टर कोण आहा तुमकां खबर आसा. अर्बन मिनिस्टर म्हाका दिसता आयज विश्वजीत राणे आसा एक्झॅक्टली खबर नाका. विश्वजीत राणे जर आसा आनी तो स्पेसिफीक मिनिस्टर आसा तेका हांव जाहीरपणी आयज तुमच्या समोर उलो घालता. तो जर उद्घाटनाक जर येता आयज तो कायद्याक स्ट्रिक्ट जर म्हणटा आयज आनी उद्घाटनाक कसो येतलो तेजो टेनंटाचो म्हणजे जो कोण जागो एक्वायर केलो तेजो प्रश्न सॉल्व करिनासतना तुमी उद्घाटन कशें करता हें आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय. पळयात तुमी दुसरी गोश्ट आयज प्लॉटाचो व्हॅल्यू करूंक जाय आसलो बिल्डिंगेचो बिल्डअप एरियेचो व्हॅल्यू आयज खूब जाता तो. सेकंड गोश्ट आयज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा पयशे कोट्यांनी खर्च करून तुमी म्हापशांत पयला आसतले आनी तुमकां सांगलां बिल्डिंगे पडोवन न्हंय मारून आयज बिल्डिंगे तश्योच वेकट आसा. म्युन्सिपाल्टी कांयच फायदो ना.
आयज म्हापशेची परिस्थिती कचऱ्या प्रमाणे म्हापशा शहराची परिस्थिती जाल्लेली आसा. हेंच्या तकलेन कचरो भरलेलो आसा. पूण म्हापसा शहर हे मुख्यमंत्री हांगा दिसो येवन गेलो, आपूण तुमकां डायरेक्शन दिता म्हणून. आयजूय हांव मुख्यमंत्र्याक प्रश्न करता, तूं पयर येवन गेलो तरी आसतना हें सुदरना का? अशें म्हाका तरी दिसता. आमी तुजें नवें कन्स्ट्रक्शन केलां म्हणून आमचो डेव्हलपमेंटाक कांयच विरोध ना, पूण तुमी स्वताहून जर कायदे जर घडटात हे आमकां गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय. आतां इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन हेका म्हणचेच पडलें. फाल्यां ताका दोंगराचेर खोल्ले इल्लीगल बांदलेले आसात ते हेंचो बेज आसा की हे इल्लीगल कामाक हे स्वताहून जर तांकां प्रोत्साहन दिता. आज उदघाटनाचे अति म्हणी म्हाकाय तेंची मेसेज येयलेली आहा, तुमी या म्हणून. पूण चीफ ऑफिसर आसा भितर, मागीर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन आयज चलयता तो येतलो, हो येतलो, DMA येतलो, मागीर परत अर्बन मिनिस्टर येतलो, डेप्युटी स्पीकर येतलो आमचो, आनी कावन्सिलर आसले. हेच जर इल्लीगल कामाक